म्हजें नांव सौगौरी गौरीश पेंडेकर. हांव वेऱ्या तारीर सोनारपाट गांवान रावतां. हांव आमच्या सगळ्या कुटुंबीय पेंडेकर कुटुंबिया तर्फे सगळ्या लोकांक सगळ्या गोंयकारांक गणेश चतुर्थीची हुनहुनीत परबीं दिता. तशेंच आमचे मकर जे केल्ले आसा ते नितेश गांवकर हेणें केल्ले आसा. तेजी तेणें आमचे मकर करपाक बरो हातभार लायला, ताका लागून हांव तेजे खूब आभार मानता. तशेंच आमी 4 वर्सां जाली लालबागच्या राजाची मुर्ती मुंबयसून हाडटा, आनी तशेंच 4 वर्सां जाली हें डेकोरेशनूय करता. आनी सगळीं चवथीच्या निमतान सगळीं कुटुंब एकठांय येता, तेजी खूब खोस भोगता. तशेंच सगळे कुटुंबिया तर्फे सगळ्यांक रेजमागूस विलेजीचे तशेंच गोंयकाराचे हांव आभार मानता. सॉरी, हें जायना. गौरीश पेडणेकर उलयता. सगळ्यांक पेडणेकर कुटुंबिया तर्फे सगळ्यांक गणपतीची हार्दीक शुभेच्छा. आमी ही मुर्ती आहा, मुर्ती जी आहा ती गणपतीची आमी मुंबयच्यान हाडटा लालबाग राजाची. 4 वर्सां जाले मुर्ती हाडटा हांव लालबाग राजाची. आनी हर वर्सा हांव मकर डेकोरेशन करता हर वर्सी. आनी आमचे सगळे पेडणेकर कुटुंबियांचे सगळ्यांक गणेश चतुर्थीची हार्दीक शुभेच्छा. हांव वेऱ्या सोनारपाट मंडपा कडेन रावता.